बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या न्हू सर्वेस्पराची स्तुती करच्याक, आमच्या खातीर निरंतरी राखून रावच्या सोमयाचे आराधन करच्याक व्हडा अत्रेगान आमी आयल्या. पातकी तरी अनुपकारी तरी आमकां हर एकल्याक आपलींच म्हूण लेखून सोमयान आमचो मोग केला आनी ताचो सांगात जोडूंक हर एक अवकाश आमकां दिल्यात. आज परत ताच्या मोगान एकवटीत जावन ताच्या मोगाक सरी जाल्ले जिणेची येवच्याक तसो आशिर्वाद ताची बेसांव आमचेर तो पाठयता आनी आमी आमची जिणी बाबार्थांत सारच्याक तसो सांगात आमकां दिता. तर गीत गावन सोमयाक आमचे मदें स्वागत करया. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A22 पेज 31. स्वादिक सक्रामेंताक आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंताक भक्ती मनान कलत्या काळजान करतांव तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान करतांव तुका नमन. करतांव तुका नमन. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्याचो. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतांव तुजी कृपा लालेतांव. तुजो सांगात आशेतांव तुजी कृपा लालेतांव. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकतांव. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश फांकवसो. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश फांकवसो. तुका मेळोंक आशेतांव आत्मीक सकत लालेतांव. तुका मेळोंक आशेतांव आत्मीक सकत लालेतांव. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतांव. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. भक्ती मनान कलत्या काळजान करतांव तुका नमन. भक्ती मनान
कलत्या काळजान करताव तुका नमन. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गानी होगळाम तुका सुया जिसू यावरथ्या भगिनी साधुया मुखा पयलाय तुझ्या आराधन करच्या गावका असलाय बरी भलाय की आमका दिलाय सर्व रितीनी आमचे पॉईंट बंदर वरच्याक आमच्या कुडींची उबरलाय तुझो सांगात आमका दिलाय मोगळा सुमिया तुका सावर्गानी होगळा. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवान संसाराचो सोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक हे संसार ओपून दिलो ताका सतमान तेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. मोगळ्या सुमया ह्या उतरांक सरी जावन मनशा रूप घेवन संसाराची सोडवण करच्याक ह्या संसारी आयलेल्या तुझे थंय तो दैवीक अनुभव सोडच्याक आम सुमेस्तांक तुवें फावो केलें. तो देव बाप कितलो मोग करता म्हणलें तुझ्या संसारी मिसावाद्वारे आमच्या जिवितांत स्पश्ट केलें आनी त्या मोगाक सरी जाल्ली जिणेची येल्ल्यांत बापाच्या नांवाक महिमा हाडूंक शकतेल्या आनी त्या बापाच्या मोगांत आमी एकवटून रावोंक साध्य जाता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. मोगळ्या सुमया ह्या वरथ्या बेसांवा पासो तुका आमी अर्गां दिताव. तुज्या हजरे खातीर तुवें आमकां आयच्या दिसा हें आराधन करूंक फावो केलेल्या खातीर तुका आमी मान बागयताव न मान करताव तुजी स्तुती वाखणताव. मोगळ्या सुमया सर्गीचो वैभव सांडून आम्हा सर्व संगी एक जावन त्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जालोय. ते बापाचो मोग आनी ताजी कणवडाय आमच्या जिवितांत अनुभव करून सदांच समय भगवंतपणाची जिणी जियोवच्याक आमकां तुवें अवकाश दिलोय. बापाच्या परिमीत आनी घड नसलेल्या मोगात हावन तुवें कितेंच भेदभाव करिनासतना आमकां तिरस्कार करिनासतना निरंतरी आमचो मोग केलोय सुमया, आमचो पोस केलोय सुमया आनी तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां सुटका दिली. आनी त्या मरिफांत आमी तुजे थंय एक जावन बापा थंय एकवटलेली बापाच्या नांवाक महिमा हाडची जिणी जियोवच्याक तुज्या जिविताची देख दिली सुमया. मोगळा सुमया तुजें तें पवित्र काळीज अजून त्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन आसा आनी आमकां हर एकल्याक तूं त्या मोगाच्या उज्यान आवरत करताय. आमकां त्या पवित्र काळजांतावन उमाळच्या मोगान तो विशेष अनुभव तुज्या सांगातपणाचो आमकां दिताय. मोगळा सुमया ह्या तुज्या वर्त्या कृपे खातीर तुका आमी अर्गां दिताव, तुजी स्तुती गाताव आनी तुज्या नांवाक महिमा दिताव. तुज्या संवसारी मिसावांत मोगळ्या सुमया हर एकल्याच्या गरजांक पावोवन निराशे जाल्ल्या कंगाल जाल्ल्या आनी बियान बरो नासलेल्या हर एकल्याक तुवें धैर्य दिलें, परत नव्या जिवान आमकां भरलें. हर एक रितीन तुजो मोग साकोंक अवकाश दिलोय. सबार पावटी तुजे तावन बरेपण जोडलेल्या व्यक्तींच तिरस्कार करता आसतना, तुजे तावन पयसम करता आसतना, तुजे विरोध उलयता आसतना तुवें तांकां देसवाट जावंक सोडूंक नाय, नास जावंक सोडूंक नाय.
बगार तांची जिणे बरी जावच्याक हर एक अवकाश दिले. हर एक रितीन तांच्या जिवितांत बरेपण खंडीत जावन आसा म्हणलें वळखून घेवन तांणी फाटीं परतोवच्याक अवकाश दिले. मुगळा सुमया असले सबार अवकाश म्हज्या जिवितांत तुवें दिल्ले ह्या वखदां नियाळटा आनी तुका अर्गां दिता. हर एक रितीन म्हज्या जिविताचो गवळी जावन सदांच म्हजो पोस करताय. तुजी कूड आनी रगत म्हज्या जिवितांत निरंतर येवकारिस्ता मारिफांत दिवन म्हाका तूं पोशीत करताय, म्हाका तूं बळवंत करताय आनी म्हाका तूं धैर्यादी करताय. मुगळा सोमया ह्या सर्व बेसांवा पासो तुका अर्गां दिता आनी गीत गाता सोमया गवळ्या म्हज्या सोमया अर्गां तुका. दैवी गायना मुखांत हांव गीत संख्या B85 पेज 81. सोमया गवळ्या म्हज्या सोमया अर्गां तुका. सगळी काणान तुवें पसलाय म्हाका सोमया अर्गां तुका. सोमया गवळ्या म्हज्या सोमया अर्गां तुका. सर्गी काणान तुवें पसलाय म्हाका सोमया अर्गां तुका. मुगळा सोमया हर एक रितीन म्हजो मोग करून हांवें सदांच त्या मोगान भरून रावचे खातीर तुजे दयाळाय कणवळाय बक्षे खातीर आपणाकच तुवें भेटोवन दिलोय. हर एक रितीन म्हजी जिणी साल्वार जावच्याक पथकांत नाच जायना जावच्याक तुकाच तुवें कुर्सार भेटोवन दिलोय. आनी त्या द्वारे तुजी कूड आनी रगत म्हज्या जिविताचें आत्मीक खाण जावन आत्मीक बळ जावन आत्मीक घटाय जावन हे संवसारी पयन समकोवच्याक तुवें दिलोय. त्या खातीर सोमया गवळ्या म्हज्या अर्गां तुका. मोगान तुवें तुकाच भेटोवन दिलोय. म्हाकाच तुवें दिवच्याक खुसार मेलोय. उंड्या वायनान तुकाच समर्पिलोय. सोमया गवळ्या म्हज्या सोमया अर्गां तुका. सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमया अर्गां तुका. मुगळा सोमया हांवें किरकोळ रचना सबार फावटी म्हज्या जिवितांत बावटती वाटेन समका जाय म्हूण जाणा सोनी तुजे तावन पयस सरला. संवसारी संगतीक वंदवला. संवसारी कुशालाय म्हज्या जिवितांत प्रमुख जावन घेतल्या. तरी सोमया ह्या किरकोळ रचनेचो तुवें मोग केलोय. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजें बळ तुजी सकत आनी तुजे तावन वाडची जणवाय जोडच्याक म्हाका तुवें अवकाश दिले. मुगळा सोमया निरंतरी म्हजी जिणी संवसारी संगती घट जाताना तुज्या दैवीक खाणान म्हाका पोशीत करताय. म्हाका तूं बळवंत करताय आनी म्हजें संगीत समकोवन बापाचो मोग बापाचो संगात आनी बापा तावन वाडची दैवीक कृपा म्हाका पाठयताय. देखून सोमया गवळ्या म्हज्या अर्गां तुका. किरकोळ रचनेक म्हाका उंचू बारलोय.
तुझ्या म्हाका पोसलोय सगळी काणान म्हाका दादोस केलोय सोमिया गवळ्या म्हज्या सोमिया वर्गान तुका सगळी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया वर्गान तुका सोमिया गवळ्या म्हज्या सोमिया वर्गान तुका सगळी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया वर्गान तुका सोमिया अर्गां तुका सोमिया निरंतरी तुवें म्हजी जिणी तुझ्या बेसांवांनी बदलाय तुजो आशिर्वाद म्हज्या जिवितान दिलाय आनी त्या आशिर्वादान पवित्र जावच्याक हर एक अवकाश म्हाका दिल्याय त्या खातीर सोमिया गवळ्या म्हज्या अर्गां तुका मोगळ्या सोमिया इस्रायल म्हूण नांव वाडलेल्या जाकोबाक आपल्या उतर प्रायर जल्मल्ल्या जुजे विशीं आयच्या दिसा तो आमकां नियाळो उलो दिताय आपल्या बापायच्या मोगान वाडलेलो जुजे ताच्या काळजाक भोव लागशिल्लो जावन आसलो जाकोबान आपल्या भावा सरशीन वचोंक विचारलेल्या वेळी ते चोरोवाक शेळयेंक व्हरून गेल्ल्या जाग्याक वचोंक तो कुशेन वपता पूण पयन करन आपल्या भावा सरशीन लागीं पावचे पयले त्या भावांक सुरबेर गेल्ल्यांक दिश्टीक पडटा आसतना तेच ताचे भाव ताचे संगीची येल्ले ताचे विरोध पितोरी करतात ताका लागड काडून चिंतात आनी ताचो जीव नाश करूंक चिंतात कित्याक जाकोब ताचो चड आनी चड मोग करनासलो हर एक रितीन ताका तो सांगात दितलो आनी हर एक रितीन जुजेन सांगिल्लें उतर मानून घेतलो म्हणलें एक चिंताप तांचे थंय आसलें त्या खातीर एका बांयंत घालूंक ते चिंतात पूण रुबेन ताचो भाव ताचे मुखांत्र सर्वेस्पराचें येवजन जारी जाता थंयसर त्या बांयंत ताचो जीव नाश जातलो आनी त्या खातीर ताका कशें म्हणी वाचयचंय म्हणली आशा ताच्या काळजांत उपजाल्ली आनी त्या खातीर तो दुसऱ्यांक विकूंक कबूल जावचे बरी आपल्या भावांक विवर्सिता आनी शेकी बांयंतलो काडून इश्माएलीत घरांक ताका ताचे भाव विकतात मोगळ्या सुमी आयच्या वांजेलांत विशेष करून दाकामळ्याच्या वक्लांची वपार तूं आमकां दिताय आनी त्या द्वारे तुज्या जिविताचें निदर्शन आमकां फावो करताय दाकामळ्यांतल्या वक्लांनी गिणीक घेवन दुनिया थंय विश्वासीपण दाखोवचे बदलाक दयाळान आनी प्रामाणीकपणान आपली जिणी चमकोवचे बदलाक आपणाचें हंकारान बदलेले तो दाकामळो आपणाचोच म्हणल्या रितीन दायजच्या वारेसदारांतय वा दुनियान धाडलेल्या हर एका व्यक्तींतय तांचें चलन वलन जालें हर एक रितीन त्या दुनियाच्या सर्व व्यक्तींक बाधक करचे तसली चिंतना आनी करण्यो तांणी केल्यो मोगळ्या सुमी आज ही दोनी वाचपांनी आळटा आसतना तुज्या जिविताचे सन्निवेश आमच्या मुखार दवरून हर एक रितीन तुवें केल्लो त्याग सॅक्रिफीस पाठयलेलो मोग नियाळूंक तूं आमकां फावो करताय
सोमी आज मुझे हे संसारी जिवीत तुवें क्रिस्ती भावार्थान जियोंक दिलेलो दाखलो भरपूर मापान फळ उत्पन्न करच्याक भावार्थाक साक्ष जावन जिवीत जियोवची जबाबदारी तुवें म्हाका दिल्याय. दाखमळ्यांतल्या वखलां परी सबार रितीने म्हज्या भावार्थी जिविताचो फायदो हांवें उठयला, पूण त्या भावार्थाक साक्ष जावन तुजे थंय विश्वासीपण उखलून धरूंक सबार फावटी हांव चुकलां सोमया. थोडे फावटी म्हज्या जिवितांत भावार्थाक सरी चल्ली जिणी जियोंक तुवें आपयता आसतना तुजे थंय म्हजें विश्वासीपण दवरून त्या विश्वासीपणान जिणी समकोंक तुवें आपोवणें दिलेलें. सबार फावटी संवसारी संगतीक एकवटून रावन संवसारी संगती थंय विलीन जावन तुज्या त्या दैवीक कृपेत हांव लाभलेलो भावार्थ हांवें नेगार केला. दिसपडते म्हजी मागणी करन, म्हजी कामां करन हांव म्हजी जिणी चमकातां सोमया. म्हज्या हर एका गरजां खातीर तुजो आदार हांवें मागला आनी खंडीत जावन तो म्हाका लाभले म्हणलें, तो म्हाका लाभला म्हणलें हांव जाणा आसा. म्हज्या कश्टांनी पंता आव्हानांनी म्हज्या दुखींत सबार फावटी तितली बेसांवां म्हज्या जिवितांत तुवें पाठोवनी तुका हांव दुर्सला. म्हजें बरेंपण आशिल्ल्यांक हांव सबार फावटी दुर्सोन खेंडून जियेलां सोमया. तुजे लागीं समकल्ले तुवें मिसांव वावर करता आसतना पिडेस्तांक बरें करता आसतना हर एक रितीन समकल्ले शीस समेत तुज्या कश्टांनी पोळण दावले. तेच परी म्हज्या जिवितांत कश्ट येतना तुजे तावन पोळण हांव दावला. आज मोगळ्या सोमया म्हजी जिणी संपूर्ण रितीन तुज्या सांगातपणान जियोंक म्हाका करपा दी. कश्ट येताना अडचणी येताना ते म्हज्या जिविताच्या मिसांवाचो वांटो आनी तातूंत तुजी बेसांवां फावो जातात, तुजें बोळ आनी सकत फावो जाता म्हणलें वळखून घेवन ही म्हजी संवसारी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. सबार फावटी हर एक म्हजें मेट सारकें, तातूंत कांय चूक ना. कितेंय बादाक म्हज्या जिवितांत घडटा तर ताका आनी एकलो कारण म्हूण दुसऱ्यांक बोट जोखून हांव म्हजी जिणी जियेलां. म्हज्या जिवितांत इदवण दिवन बरेंपण अनुभव करच्याक आयलेल्या व्यक्तींक हांवें पयस केला, तांकां तिरस्कार केला आनी तांकां दुर्सोन केंडून हांव उलयलां. कित्याक म्हज्या पातकांत म्हज्या उणेपणांत हांव संतोश भरीत आसलो म्हणलें बोगाप हांवें उसारलां सोमया. आज त्या दाखमळ्यांतल्या वखलां परी म्हज्या जिवितांत सर्वस्व हांवूंचो म्हणलें लेख म्हज्या जिवितांत धरन म्हजी जिणी हांव समकलां. आज म्हजो दाखमळो नव्यान तूं आशिर्वादीत कर. तो दाखमळो भावार्थाक साक्ष जावचो दाखमळो जावं दी. मागण्याचेर बळवंत जाल्लो दाखमळो जावं दी. दैवीक कृपेन भरलेलो दाखमळो जावं दी. मोगळ्या सोमया म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांतय मोगान जियोंक सबार फावटी हांवें प्रयत्न करूंक ना. आज तो जिनोस ती जिवितांत चाल, ती कालेत म्हज्या जिवितांत रच. सदांनीत एकामेकाक समजून घेवन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. आज परत म्हजो भावार्थाचो दाखमळो जिवाड कर सोमया. आज म्हज्या जिवितांत तुज्या मोगाचें सपन जारी जावं दी. तुजो मोग सदांनीत म्हज्या जिवितांत परजळीत नेकेत्रा बरी परजळोवन दी. संवसारांत उजवाड पांकोवचें, भावार्थाक साक्ष जावन जियोवचें जिणें म्हाका तूं आयच्या दिसा दी. ह्या खातीर हांव म्हजी जिणी तुका समर्पितां. तुजे शिवाय म्हज्या जिणेंत कितेंच ना सोमया. तुजे तावन मात्र म्हाका
दैवी कृपा लाभता. मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, आमच्या जिविताचे समर्पण करून गावया गीत तुझे शिवाय जिनियन संतोष ना सुमिया. दैवी गायना बुकांत E30 पेज 125. तुझे शिवाय जिणियन संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणियन उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणियत उसवाड ना सोमिया. जीवित हे रीते तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणियत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणियत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणियत उसवाड ना सोमिया. जीवित तेरी ते तुझे शिवाय. पत्कांच्या काळोखांत असताना तुझे तोंड पैसांची येताना. जीवितांत वाट सुकून वेताना. आयलोय सोमिया जीवित दिवूंक. पत्काच्या काळोखांत असताना तुझे तोंड पैसांची येताना. जीवितांत वाट सुकून वेताना. आयलोय सोमिया जीवित दिवूंक. उतर तुझे हांव आयकताना. जिणियेंतलो काळोख पयसताना. मोग तुजो उतरान तुझ्या सांगताना. जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली. उतर तुझे हांव आयकताना. जिणियेंतलो काळोख पयसताना. मोग तुजो उतरान तुझ्या सांगताना. जीविता वाट तुवें दाखोवन दिली. तुझे शिवाय जिणियत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणियत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणियत उसवाड ना सोमिया. जीवित हे रीते तुझे शिवाय. जीवित हे रीते तुझे शिवाय. जीवित हे रीते तुझे शिवाय. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजर गांदिता जानिश पिंटो केल्मबेट, सिमसन टेलिस कारकळा, आविल अल्वारिस USA, नील अँटनी डिसोजा हाच्या जल्मा दिसा बाबतीन विशेष करून ताणें बरे भलायकी सोडच्याक, परिक्षेन बरे अंक सोडच्याक आनी हर एक रितीन देवा तावन जाणवाय लाभच्याक मागता प्रिया डिसोजा. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता सुनीता पिंटो कोप्पा तावन, विल्मा अनिता मेंडोन्सा बोंदेल तावन हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयता आनी देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. विविध आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी देवाक आजर गांदितात. बॅप्टिस्ट मोंतेरो बेळा तावन जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक आनी मरियमायेच्या मानाक देवाकर गांदिता रेजिना पिंटो आनी कुटुंब. देवाकर गांदिता जॉसी जानेट बान्स आनी कुटुंब सास्तान, लोईस आनी फ्लेवी डिसोजा सास्तान. हर एक रितीन बरें जिवीत दिलेल्या पासत जेडन एलिसियो डिकुन्ना.
बरें जिवीत दिलेल्या पासत एझिएल झियान डिकोन्ना, हरी एक आशीर्वादा पासत जेरोम गोन्साल्वीस, हरी एक बेसवा पासत दीपिका संतोष सेरावो आनी कुटुंब सकलेशपुरा, फेलिक्स आनी रेजिना सेरावो सकलेशपुरा, देवाक अर्गनिता मेलरॉय आनी रायन फेर्नांडीस, देवाक अर्गनिता लीना मोंतेरो कुळूर टावन, पवित्रत्म्याच्या मानाक देवाक अर्गनिता आपल्या भुरग्यांक ताप येवन कश्ट नासल्ल्यांक देवाचो संगात लाभलो, देवाची कृपा लाभली, त्या खातीर देवाक अर्गनिता दिता तावरो. आपले चुकोन गेल्लें वॉच आनी हरी एक संगती लाभलेल्या पासो देवाक अर्गनिता रोमियस डिसोजा. आपले वैयक्तीक इरादे साक्रामेंतांतल्या जेचो मुखार दवरतात. निनी मोन हाची मम्मी हुशारनांतली लिझी, तिच्या हरी एका जिविताच्या तोंदऱ्यां पासत देवाचो आदार मागून देवा थावन बरी भलायकी आनी हरी एक रितीचो संगात तिच्या जिवितांत ती मागता. फॉर गुड जॉब ऑफ श्वेता पिंटो, फातिमापूर सकलेशपुरा. तशेंच परीक्षेंत बरे अंक जोडच्याक आनी परीक्षा बऱ्या रितीन करच्याक वियोला पिरेरा बचपे. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत विल्फ्रेड मिशेल डिसोजा. सांजुदाच्या विनवणे मरिफांत आपल्या जिवितांत बरें काम मेळचे पासत देवाचो आदार मागता जिवेल. आपल्या सेकंड PUCची एग्जाम बऱ्या रितीन जावच्याक देवाचो आदार मागता शायना एंजल डायस. तशेंच निशीत आनी कुटुंब परगांवांत वस्ती करन आसा तांच्या संरक्षणा पासत देवाचो आदार मागता एडवर्ड. झॅक्साची भलायकी बरी जावचे पासत देवाचो आदार मागता आश्विन. हरी एक रितीन आपल्या कुटुंबांत बरी भलायकी लाभचे पासत आनी तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर साबार आशिर्वादां पासत अर्गां दिता आसतना उदकाचे समस्या आसात, एक बोरवेल कोणचे पासत आनी बोरवेलांत बरें उदक मेळचे पासत देवाचो आदार मागता अल्फोन्स लोबो. आपणे चिंतिल्लें सगळें काम बऱ्या रितीन जावच्याक देवाचो आदार मागता मेल्विन फेर्नांडीस. स्टेफान नजरेत इस्रायल हाच्या बऱ्या भलायकी पासत आनी दैवीक संरक्षणा पासत देवाचो आदार मागता मारियो डिसोजा इस्रायल. कुटुंबांत शांती आनी तशेंच हरी एक रितीन इस्रायल आनी मिडल इस्टांत सर्व रितीनी शांती पासरचे पासत देवाचो आदार मागता मारियो डिसोजा इस्रायल. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां ससनाचो विशव मागता. सोल ऑफ रॉबर्ट फुर्टाडो संतेकट्टे, सोल ऑफ जीवन पेरेरा, 24th death anniversary Ambrose Pereira, souls in purgatory by Priscilla and Peter, soul of Antoinette Joseph Ketin John Quaid, soul of Richard Pinto, soul of Sebastian Pinto Karambar, soul of Berjoy Joseph Ketin John Quaid, soul of Teresa de Souza, all family souls of Christine Saldana, all family souls of Raymond Montero, all family souls of Juliana Coelho, all family souls of Archie Fernandez, soul of Natalia Roach, soul of Cosses Tauro and Jackson Rego Bachpe, soul of Bridget de Souza Shirwan, soul of Carmelina de Souza Goa, soul of Diodita Benjamin de Souza Goa, all souls in purgatory by Mario de Souza Israel, all departed souls in de Souza family by Mario de Souza Israel Goa. Month's mind remembrance, soul of Magdalene de Souza, soul of Michael Dias Mumbai, all departed souls in purgatory by Shanti Noronna and family Mangalore. Departed souls of Dias family members by Rita Arana Aikala. Month's mind remembrance of Magdalene de Souza, soul of Michael Dias Mumbai, soul of Praveen Tauro, soul of William Barbosa Shankarpura. हे आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशव मागता आसतना विशेष करून आमची जिर्याच्या दिसा सोमियाच्या मोगान भरच्याक सोमियाक आमी समर्पिया आनी दिवे मोडून साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवया.
दिनवसण्याचे पवित्र बलिदान भक्तीन बापा तुका भेटयता क्रिस्ता मरण पुनर्जीवन पण एक कुटुंब जावन आम्ही संभ्रमता तुझ्या पुताक संसारी धाडून तुझी काकुळत आमकां दाखयल्याय पवित्र आत्म्याक देणे जावन दिवून तुझे कृपेन आमकां नेटयल्याय विची तुजी ही कृत्यांनी याळ मोगान आमी तुका वाकणता विची तुजी ही कृत्यांनी याळ मोगान आमी तुका वाकणता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या विशेष करून सुमी आज आमकां आयच्या वाचपा मारिफात आमच्या जिवितान खरो भावार्थ अनुभव करून त्या भावार्थाक साक्ष जावची जिणी विश्वासीपणान जियोंक आपोवणें दिता तें विश्वासीपण सांबाळच्याक आनी ती भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवच्याक चुकलेल्या पासो देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां समी आयती करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुम्या काकुळट कर सुम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सुम्या काकुळट कर सुम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा ह्या प्राचिता काळार उर्बेन आमी दंडवण करताव तिचे वरवीं आमी नितळ निर्मळ सावनी अशें आमची अशें येवची आसा ते पास्काचे परबे काळसाचे खरे भक्तीन आमी पावशें कर. हे आमी मागताव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. इस्रायल आपल्या हेरापुतांचो केल्ले प्रास झुजेचो चडमोग करतालो कित्याक तो ताचे उतार प्रायार जल्माल्लो. ताणें ताका लांब हातांचो एक दोगलो करून दिल्लो. आपलो बापूय आपल्या हेरापुतांचो केल्ले प्रास झुजेचो चडमोग करतालो ती ताच्या भावांनी पळयलें. देखून ताणें ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतार लेगून ते उलयनातले. एक दीस झुजेचे भाव सक्कड भाव आपल्या बापायचे हिंड सोरोवंक शेकेमाक गेल्ले. जाकोबान झुजेक सांगलें तुजे भाव शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात तुका तांचे सरशीं धाडूंक हांवें चिंतलां. देखून झुजे आपल्या भावांक सोदून दोतानाक गेलो. ताणें ताका पयसतावन देखलो तो तांचे लागीं पावच्या आदींच तांणी मसलत केली आनी तसो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. ते एकामेका सांगी लागले पळय सपनेली येता येया आमी तसो जीव काडया आनी उदक नातले एके बांयत ताका घालया. एके क्रूर मनजातीन ताका ग्राशिलो म्हूण सांगया. उपरांत ताची सपनां कितें जातलीं म्हूण पळोवया. रुबेनान हें आयकलें आनी झुजेक तांच्या हातांतलो सोडूंक ताणें चिंतलें. तो म्हणालो आमी तसो जीव काडचो नाका
आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो, रगात वरय नाकात, उरात नातले आरण्यांतले हे बांयच ताका घालया, पूण ताचेर तुमचो हात घाली नाकात. तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सरशी ताका पाटी व्हरूंक तो चिंतालो. जुजे आपल्या भावा सरशी पावतस ताणें ताचो हात लांबा तसो दगलो खोटलो आनी ताका धरून बांयत उडयलो. बांय खाली आसली, तांतलें उदक सुकोवन गेल्लें. उपरांत ते जेवण आसतना इश्माईला ताचो परिवार खऱ्यांचेर मेण, सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन गिलियादात थावन इजिप्ताक वेतालो तो तांणी देखलो. जुतान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जिवशी मारूंक ताची खून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो? आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इश्माएलाक विकया. कितेंय जावं तो आमचो भाव, आमच्याच रक्तमासाचो. ताचे भाव कबूल जाले. तांणी जुजेक 20 रुपयाच्या नाणयांक इस्रायलाक विकलो. थोडे मिदियानी वेपारीस्त ते वाटेन आयले. तांणी जुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सोरस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उडास करा. उपरांत सोरस्परान कानान गांवांत एक दुकोल धाडलो. तांचें उदर पोशणच ताणें काड सोडलें. तांचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो, गुलाम कर विकलेलो जुजे तो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उडास करा. ताचे पाय तांणी सांगलीनी बांदले. ताची गोमटी सरळांक अरणिली. ताणें सांगून दिलें, गडासर सोरस्पाचें उतर सत जायसर तो कश्टालो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उडास करा. तेन्ना रायान ताका बंदेंतलो काडूंक लायलो. लोकापातीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका कारभारी केलो. आपल्या आस्तेचेर ताका अधिकार दिलो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उडास करा. उद्गार. महिमानी वाखणी तुका ये क्रिस्ता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपोवन दिलो. ताका सतमंदल्याक सासणीक जिवीत मेळटा. महिमानी वाखणी तुका ये क्रिस्ता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मालगड्यांक सांगलें आनी एक ओपार आयका. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वय गेली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक घण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें. उपरांत मळो व्हंकलांक गेणीक दिवन तो परगांवाक गेलो. फळ पिकचो वेळ येतच गेणी बाबतीं फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या चाकरांक ताणें व्हंकलां सरशीं धाडलें. पूण त्या व्हंकलांनी ताच्या चाकरांक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मारगले, दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयलींच्या प्रास चड हेर चाकरांक धाडलें, पूण व्हंकलांनी तांकांय तेच परीन चलयलें. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते व्हंकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, आळे दायजाचो वारेसदार, येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाकामळ्यांतलो भायर व्हरून घाल जिवेशी मारलो. तर दाकामळ्यांचो धनी पाटी येतच त्या व्हंकलांच्या कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नश्ट्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाकामळो फावो त्या वेळार घेण फारीक करतल्यांक घेणीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां मो? बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण सांडलोलो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. प्रधान याजक आनी फारिजेव ताचे ओपारी आयकल्ल्या वेळार आपणाच विशांत तो उलयता म्हूण समजलें. ताका ते कैद करते, पूण लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतलो जाल्ल्यान
लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमच्या जिविताचो नियाळ करूंक आनी सोमयान कितें आमच्या जिवितान केलां तें सदांच भावार्थाची साक्ष जावन घेवच्याक आपयता. आयच्या दोनी वाचपांनी आमी पळयलें जाल्यार आपणाच्याच वळखीचे आपणाच्याच बरेपणाक लब जाल्ल्या व्यक्तींक नेगार करचें. जुजेक आयच्या पयल्या वाचपान आपल्या भावानींच लगड काडूंक चिंतचें आनी उपरांत देवाचें योजन कितें आसलें तें समजोवन थंयसर आनी एका भावाच्या उतराद्वारी ताका पयस विकचें घडीत आमी आयकलें. तशेंच आयच्या वांजेलांत दाकामळांचो तो हर एक सन्निवेश दाकामळांक व्हंकलांक दिवन घेणीक दिल्लेले त्या परिस्थितींत त्या व्हंकलांनी कितें दनयाक केलें आनी खंयच्या रितीची परिस्थिती थंयसर उपजायली म्हणलें आमी समजून घेतलें. आज आमच्या जिवितांत सबार फावटी असली सबार संगती घडटात. आमच्या जिवितांत देव आमकां हर एक रितीन ती फांतीणी दवरून तें धैर्य दिवन आमची जिणे सांबाळटा राखता आनी आमकां हर एक आमच्या उणेपणां दसकत कांय धांवकास दिता आमी भाग्यवंत जावच्याक. पूण थोडे फावटी आमी संवसारी संगतींक वंदवून आमची जिणे आमच्या सुखुशे प्रकार जियेता. देवाक आमी नेगार करता आनी जशें शास्त्री फारिसेवांनी केदींच जेजूक स्विकार केलो ना तो देवाचो पूत म्हूण वळखले नात बगार ताचे विरोध फितुरी करून लोकांक साडवून हर एक रितीन ताचो नाश करूंक पळयलो. तशेंच आमी सबार फावटी आमच्या जिवितान आमकां बरेपण करचें आमकां सदांच जीव दिवच्या देवाक आमी नेगार करता. ताका कुशेन स्विकार करून ताणें दाखयलेल्या वाटेन आमची जिणे जियोंक आमी सुकता. देखून आज हर एक रितीन आमच्या जिविताचो दाखमळो खऱ्या रितीन भावार्थांत चमकल्लो दाखमळो जावन जियोंक देव आमकां आपयता. तर तो आदार आनी कृपा तो दाखमळो भावार्थांत जियोवच्याक देवा तावन जोड घेवया. आमेन. C37. सर्वस्वमचे मोगाळ बापा काणीक सावन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घालतो तांचे तुझे बेसा जेसून भेटयलो कुसार आपणाक आम्हा सर्वांच्या मोगा पासत पेल्या ते आमी उदार जावच्याक आदार दी तुमची एक माया मोगा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकांनी मेळमेक आमच्या नेक्या पयस सपेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. कणवळ्या बापा हो संस्कार संभ्रमोक आमकां फावो ते परी तयार कर आनी मोगान जियोंक ताचे वरवीं आमकां आदार मेळो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगणाचें तूं बोळ मोडताय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र
पवित्र बारांसो सर्वेश्वर तू सत आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगीं तुका जय ओ सगीं तुका जय ओ सगीं तुका जय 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 ओ सगीं तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओ सगीं तुका जय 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 ओ सगीं तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या आदाडून हिंद्यानी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचे मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो सोगुट परगट होया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता हांव. सर्वेस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवन जुजेतीचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावडताचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना. पूर्ण जेवतान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या भुकेन आमी आयल्या. तुझे खाण दी आमकां. उंडो सगी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रिकामी जावन आसा. बसयल्या गांवांक पयाण करता. तुझ्या आधारार पातयेता. तुझी सासाय मागता. यात्रिकामी जावन आसा. बसयल्या गांवांक पयाण करता. तुझ्या आधारार पातयेता. तुझी सासाय मागता. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सासनाचे सोडवणेची सुफळ कोणा करून आमकां तुवें हें पवित्र जेवण दिलें. तातूंत आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला. ह्या जेवणाच्या बळान ती सोडवण काळजान तावन आशेवंक आनी ती जोडूंक आमकां शाबितायेन पावय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवय आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. I7. रडोंक मेळ्या आमी समेस्त. आपले मरी आमकां पळयता. येवन रड्या तिच्या सांगाता. जेसू मोकुसार ओमकाळता. नांगी तुमचे कडे दुका. दुस्मान जे निंदा करता. कितलो सोसनी कष्टान दगांत. जेसू मोकुसार ओमकाळता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवन क्रिस्तुचे कृपेन आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.